देवान नायक. माझी वर्सां 75. हांव हांगा ह्या भुरग्यां बरोबर आसा. बांदाऱ्याचे तेणी स्टँड घेतला. बांदारो आमकां नाका. बांदारो नाका हेजो अर्थ कितें? थंय आमगेलें वाळवंट आसा गणपती पावपाचें. दुसरें म्हणल्यार कारामळे मारवाचें थंय हें आहा, स्थान मारलेलें आहा आनी तो जागृत देवस्थान आमगेलें. पयलीं स्टार्टिंगाक कितें जालें, तेणें चालू केल्लें काम ते दिसा तेजी गाडी बंद पडली आनी ताका बरो धक्को बसलो. कित्याक लागून आमी ह्या जाग्याच्या जल्मे काडून थंय देवस्थान केलें, घराणें घातलेलें. हें घराणें कोणाकच पचना आनी तेंगेलें घराणें म्हणटा जाग्याच्या मारवाचें हें घराणें घातलें तें तशेंच जाता आनी हांगा तशेंच जालेलें आहा. कोणी बुडोन मेल्यार सुद्दां हांगा घराणें तशें घातलें जाल्यार रोखडो उगता असलें हें देवस्थान आहा. आनी हें आतां आमगेलो विचार कितें तें हें सगळें कंप्लीट जाले शिवाय बंद जाले शिवाय तेणी आमकां लेटर दिले शिवाय रिटर्न लेटर दिले शिवाय आमी हांगच्यान बंद रावची ना, चालूच रावतले. थँक्यू. देव बरें. माझे नाव विशमला नायक मिराबाग. आम्ही या बंधाऱ्या लागून 2 वर्सां जाली त्रास काडटा. हेजे पयलीं आमी ग्रामसेवक सुद्दां आमी इशू घातलेलो. तेणी आमकां सांगले NOC रिवोक केल्या. ते हेजेर आमी थंड बसले. म्हणटे पसून अकस्मात 6 म्हयन्यान थंय स्टार्ट जालो. थंय आवाज केलो. थंयच्यान परत आतां हांगा आयलो. कोणाक एक कांय म्हायती दिवप ना, कांय ना. अकस्मात येवन तेणी हांगा खणपाक सुद्दां कशें आयल्या खबर आसा? पोलीस फोर्स येवन ते हांगा खणपाक आयले ते दिसा. पोलीस फोर्स अकस्मात आमकां कळ्ळें. कळटकीर आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावन थंय बंद करून ताजी मशिनरी सुद्दां आमी वयर काडली. जो पर्यंत तूं तुमची मशिनरी काडना तुका आमी सोडचीच ना म्हणून सांगलें सगळ्यांनी. अशें करून आमी बंद केलें. आतां आमच्या आमदारांनी आमकां कांयच रिस्पॉन्स दिलो ना. कांयच पंचायत कोणाचोच अजून पर्यंत रिस्पॉन्स ना. म्हणटकीर आमी आतां जो पर्यंत आमकां NOC कॅन्सल आमकां रिटर्न मेळची ना बंधाऱ्याची, तो पर्यंत आमी हांगची उठपाक कशीच तयार ना. इतलें म्हजें. आनी तेणी जाता तितले बेगीन आमकां त्रास करनासतना हेजेर विचार करून आमकां न्याय दिवचो. आनी ह्या जाणटेल्यांक आमकां चड दीस हांगा वता भितर तळमळकार दवरची न्ही. इतलेंच तेंचे कडेन म्हाजी रिक्वेस्ट आसा.